सोमेस्तांक 34व्या कोंकणी मान्यता दिसाचे शुभाशय आनी बरो दनपार मागता. कोंकणी भाशेची विशेषता कितें म्हळ्यार एका धर्माक, एका समुदायाक, एका जाती पंगडाक सीमित ही भास न्हय. कोंकणी म्हळ्यार एक मनोधर्म, ओपन मायंडसेट. हे म्हणटा फामाद कोंकणी साहिती जयंत कायकिणी. कोंकणी लोक एक यात्रीक लोक. आमी खंय वता थंय ही भास व्हरून येता. कोंकणी संघटना घडता, समुदाय बांदून हाडटा. चरित्रकारांचे लिखणे प्रमाणे कोंकण प्रदेश म्हळ्यार चारित्रीक जावन मुंबयच्या ठाणे तावन ठाणे, कुलाबा, रत्नागिरी आनी गोमंता हे 4 शुद्ध कोंकणी उलोवचे प्रदेश पर्सियन आनी चायनीज चरित्रकारांनी हांचो उल्लेख केला. हे कोंकण प्रदेश म्हणून. उत्तराक वैतरिणी न्हय आनी दक्षिणाक काळी न्हय हाजी गड. ह्या गडी भितर असले हे 4 गांव. आदी मागा हे कोंकण प्रदेश कदंबा, राष्ट्रकुटा आनी यादव कुळी यांच्या रायांच्या हाताखाल आसले. उपरांत भारताक मुघलांनी धाड घाली, निजाम आयले आनी हो कोंकण प्रदेश मुस्लिमांच्या हातांत गेलो. टिपू सुलताना कालारी परत मुस्लिमांची थंयसर राजवटकाय सरली. 15व्या शतमानांत पोर्चुगीज आयले. पोर्चुगीजांनी गोंय आपणायलें. ताजे उपरांत कोंकणीचें कितें केंद्र आसा गोंय तें पोर्चुगीजांचें राज जालें. मराठांची धाड, निजामांची, मुघलांची तवल धाड आनी पोर्चुगीजांचो धार्मीक दबाव ह्या कारणांक लागून आनी तवल पडच्या दुकोळाक फूड करूंक जायनासतना थंयच्या कोंकणी लोकान कारावळी तावन सकयल कर्नाटका कुशीन पयण धरलें. आनी कर्नाटकांत तवल आसले केळादिराय, शिवप्पा नायका, तवल सुराय आनी ताणें तांकां स्वागत केलें. आनी विशेश जावन ताणें स्वागत करूंक कारण कितें म्हळ्यार गोंयांत ह्यो कोंकणी लोक पोर्चुगीज हातावन आधुनीक कृशीचें विधान पुरो शिकिल्लो. आधुनीक कृशी, आधुनीक वापर आनी आधुनीक वृत्त्यो तांकां गोत्त आसल्यो. शिवप्पा नायकान तांकां स्वागत केलें, तांकां कृशी भुमी दिली, तांकां उद्यम चलोवंक प्रोत्साह दिलो. तशें लोक हे गोंयांत देंवन आयिल्ले कोंकणी कारावळी, कर्नाटकाच्या कारावळीन तांणी वस्ती केली. हांगासर तांणी कृशी केली, उद्यमां चलयलीं. उपरांत इंग्लेज भारताक येताना आनी इंग्लीश पयलें शिकले. दुसऱ्या समुदायाक, हिंदुवांक या मुस्लिमांक काण गेल्यार पयलें इंग्लीश शिकले क्रिस्तांव लोक. आनी परगांव कसोंक पावले. संवसाराच्या पोंतान पोंत पावले, वाडले आनी थंयसर सडले. कोंकणी मनीस आक्रमणकारी न्हय. खंयसर गेल्या थंयसर तांणी तांची संस्कृती आपणायली. सगळं सांगता भरसून इल्ली आपणाची संस्कृती तांकां दिवन इल्ली तांची संस्कृती आपणे काणगोवन एक कॉस्मोपॉलिटन समुदाय जावन ते उदेंवन आयले. कॉस्मोपॉलिटन म्हळ्यार एक टॉलरंट, म्हळ्यार सकडा सांगता भरसून वयचे, सगळ्यांक सुदारसून व्हरचे, तसलो एक समुदाय. एक आक्रमणकारी आनी एक धर्मांध मनोभाव न्हय. स्ವಂತ लिपी कोंकणीक नातली आदी मागातावन. हेर भासांचो लिपी कोंकणी वापरता. खंयच्या प्रांत्यांत कोंकण लोक वस्ती करता त्या गांवचे लिपी वापरता. उदाहरणाक कर्नाटकान कन्नडा, केरळान जाल्यार मलयाळम, गोंयांत रोमी लिपी वापरतात. आनी भायर भारताच्या भायर पार्सो आनी अरेबीक लिपी वापरतात. आनी उत्तर भारतांत सर्तीक जावन देवनागरी लिपी वापरतात. कोंकण नांव तें मूल जावन द्रावीड भाशेचें. भारत तुमी जाणात 2 वांटे जाता. उत्तर भारत सर्तीक आर्यन समुदाय आनी दक्षिण भारत सर्तीक द्रावीड समुदाय. द्रावीड भाशेंत कोंके म्हळ्यार उबार तपकोटो जागो म्हणून अर्थ. हांगाचे ह्या कोंके गांवचे मूळ निवासी गवडी वा कुडबी समुदायाचे. बिहाराच्या मुंडा समुदायाक आनी हांकां एक लागशिल्ली सैरीक आसा, आदी जावन आयिल्ली. उत्तर भारताचे क्षत्रिय दक्षिण भारताक आयले. तांची भास प्राकृत भास आनी कोंका समुदायाची
बोली कितें आसली कोंकणी ती एकामेका त्या तो समुदाय दक्षिणाक आयिल्ल्या वरवीं एकामेका मेळ्ळी आनी हाजे वरवीं मुखल्या शतमानांनी कोंकणी भाशेचें जल्म जालें. कोंकणी भास इंडो आर्यन भास म्हणटात. इंडो युरोपियन भाशेच्या कुटुंबाक सरवल्ली ही एक भास. मराठी रायांनी कोंकणीक जाय पुरतें सहकार दिवना. कोंकणी मायेची गोमटी चिरडिली जाल्यारय कन्नड रायान तांकां जाय पुरतो प्रोत्साह दिलो आनी रायाळ मान कर्नाटकान मेळ्ळो म्हणून चरित्र्यांत उल्लेख आसा. पोर्चुगीसांनी पयलें कोंकणीचो द्वेश केलो. कितें म्हळ्यार तांकां कोंकणी अर्थ जायनातली, कोंकणी समजनातली. सुरवेक तांणी गोंयांत धाड गेल्ल्या दळा तांच्या कोंकणी लोकांक 3 वर्सांची अवधी दिली. तुमी कोंकणी इसराचे आनी पोर्चुगीज शिकायचे म्हूण. लोक पोर्चुगीज शिकलो पूण कोंकणी इसरूंक ना. कडेक पोर्चुगीज सोलवले ते कोंकणी शिकले. तांणी कोंकणी इस्कॉलांत शिकोवंक आरंभ केलें. तांणी कोंकणी बूक पयस केले. तशें कोंकणी पोर्चुगीसांच्या हाताखाली वाडली. मात्र न्हय, पोर्चुगीसां भाशे वरवीं कोंकणी आज गिरेस्त जाल्या. कित्याक म्हळ्यार भाशा तज्ञ म्हणटात 500,000 कोंकणी पोर्चुगीज शब्द आज कोंकणींत मेळून गेल्यात. देखून खंडीत जावन म्हणयत पोर्चुगीसाच्या येण्या वरवीं कोंकणी भास गिरेस्त जाली म्हूण. कोंकणींत जायती उपभासो आसात. 992 ऑगस्टाच्या 20वेर भारत सरकारान संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत 20 भारतीय भासांक आपलो राष्ट्रभास म्हूण मान दिलो. हातूंत कोंकणी एक. पूण आतां प्रस्तुत कितें जाता की म्हळ्यार हिंदी राष्ट्रभास म्हणून विशेश जावन दक्षिण भारताचेर दबाव घालचें आमकां दिसून येता. हें तुमच्या गमनाक हिंदी राष्ट्रभासो न्हय. 20 सरकारान राष्ट्रभासो म्हणून मान्यता दिला आनी हाका तांणी येदोळवर एक तिद्दपडी हाडूना. देखून हिंदी मात्र राष्ट्रभास उरली, तुमचे भासो राष्ट्रभासो न्हय म्हूण कोणी तुमी सांगल्यार तुमी बिलकूल आयकनाकात. संविधानांत कोंकणीक हिंदी तितलोच मान आसा. गोंयांत जावन पोळना आयिल्ल्या पोर्चुगीसां कथोलिकांचे, आतां विशेश जावन हांवें कथोलिकांचे उल्लेख करचें जाल्यार कथोलिकांची मायभास जावन आसली कोंकणी. हांगासर पोर्चुगीज भाशेचे साबार शब्द आमच्या भाशेंत आमी सदां वापरता. तुमकां थोडे सांगचे जाल्यार हांगा विगार, पद्री, माद्र, गोबलो, बोशी, वाडो, गुरकार, इस्कोल, काजर, दोत, फिरगज, कॅथेड्राल, मीस, मास्तेर, साबून हे पुरा सदां आमी वापरचे शब्द. तशें लगभग 1000 पोर्चुगीज शब्द कोंकणी भाशेन मेळून आसात. हांगासर आमच्या उपाध्यक्षांनी सांगलें आनी आमच्या 18 आयोगाच्या संयोजकांनी सांगलें सरस्वत क्रिस्तांवांची ही भास म्हूण. खंडीत जावन कोंकणीची इल्ली चरित्र आमी पळयल्यार BC क्रिस्तपूर्व 1700 म्हळ्यार जेजू जल्मच्या 1700 वर्सां पयल्यानच कोंकणी अस्तित्वांत आसली म्हणल्या विशयांत रुजवात आसा थंयसर. विशेश जावन मध्य एशिया जावन कितें आर्यन्स 2 भाग जावन एक भाग युरोपाक आनी एक भाग भारताच्या कुशीक आयिल्ले. इंडस न्हंयच्या रेंवेर देगेर तांणी थोडे 2000 वर्सां थंयसर तांणी वस्ती केली. ताजे उपरांत ते सरस्वत न्हंयच्या देगेक तळीक आयले. उपरांत सरस्वत न्हंय सुकली आनी भौगोलीक तज्ञ म्हणटात सरस्वत न्हंय धरणी पोंदा गेल्या 10 मिटर पोंदा वळटे आसा म्हूण. पूण हांगा कृशी करूंक जावना. ताच्या खातीर त्या उपरांत तांणी ते पसारन भारताच्या इतर जाग्यांक विशेश जावन गोंया आनी पुरा दुसऱ्या जाग्यांक येवन तांणी वस्ती केली. दुसऱ्या शतमानाचें एक शासन गोंयाच्या अनवालेम म्हणल्या कडेन मेळ्ळां कोंकणी भाशेन. शासन तुमकां गोत आसा. आदी राय पत्रांचेर शासनां बरोवन घालताले. कोंकणी भाशेचें शासन थंयसर मेळ्ळां. तशेंच श्रवणाबेळगोलांत एक 8व्या शतमानाचें आनी 11व्या शतमानाचें एक शासनय मेळ्ळां. कोंकणी मूल जावन कोंकणीक पाली आनी संस्कृत ह्या भाशेंतून कोंकणीचें मूल 1700 वर्सां पयलें मूल थंय जावन आरंभ जालें म्हणटात. उपरांत महाराष्ट्रीय प्राकृती कितें प्राकृत भास आसा ती ताजे तावन थोडे शब्द घेवन थोडे वाक्यारणां घेवन कोंकणी इल्ली बदलली. आतां मराठी आनी कोंकणीची दोनाची मूळ भास जावन आसा महाराष्ट्रीय प्राकृती.
पूण मराठी भाशेच्या की कोंकणी भास मस्त पोरणी मराठी भास पोरणी कोंकणी मागीर आयली म्हणटात पूण तशें ना कित्याक म्हळ्यार मराठींत कोंकणी शब्द आहात ते मराठी जावन कोंकणीक आयिल्ले शब्द न्ही कोंकणी जावन मराठीक गेल्ले शब्द मराठी भास आराम जावच्या 500-600 वर्सां पयल्यान कोंकणी भास आराम जाल्या 2011 सरकारी लेखा प्रमाणे 2.3 मिलियन कोंकणी उलोवपी भारतांत आसात आनी आतां प्रस्तुत भटकळ जावन मलाबार केरळाच्या मलाबार न्हंयतडी म्हणसर वस्ती करचे सर्तीक मुस्लिमी कोंकणी उलयतात तांची मायभास कोंकणी कोंकणी मायभास कित्याक म्हळ्यार ते एका वेळ काळार ते कोंकणी क्रिस्तांव जावन आसले टिपू सुलतानाच्या काळार ताच्या दगदोणेक सोसूंक जायनासतना तांणी धर्म सोडून मुस्लीम धर्माक ते बदलले पूण तांणी मायभास तांणी उरोवन काण गेल्या कोंकणी भाशे मुखार आतां आसची मुखल्या दिसांनी आसची पंत आव्हानां कितें म्हण पळयल्यार एक भाशा विशयांत उणो जावचो लोकांचो मोग आनी लोकांची जागरणी तुमी पळयतात हांगा जावन भायर वतात आनी भायर कुटुंबां बांदून हाडटना थंय भुरगीं जातात त्या भुरग्यांक कोंकणी शिकयना तांकां इंग्लीश वा तांची भास मात शिकयतात आवय बापायक मात्र कोंकणी येता ती भुरगीं हांगा येयल्यार तांकां उलोवंक कोंकणी येना ही एक समस्या भाशे विशयांत अभिमान उणो जाला उणो जाते आसा दुसरें आसा इगर्जांनी इस्कालांनी शिकोवंक सरकारान सोम आस्पात दिवना कर्नाटकान थोड्या मट्टाचे प्रयत्न जाला जाल्यार फाटल्या दिसांनी परतून बदलावण हाडून सरकारान ते रद्द करच्या विशयांत चिंता पडटा आसा ह्या विशयांत कोंकणीक मस्त मार पडटा कितें इस्कालांत ल्हान प्रयोग केल्लो तो मुखारसून वचना जाल्यार तिसरें आसा लिपीना कोंकणीक स्वंत लिपीना ते एक समस्या म्हण येता ताच्या वरवीं हांगासा आमी कर्नाटकांत कशें आसा की म्हळ्यार कर्नाटका लिपी यूज वापरता कन्नडा द्राविडियन भास तुळी द्राविडियन भास ताचे सांगता आमी कोंकणी तेत लिपी वापरन कोंकणी उपयोग करनासा आनी चवथें आसा इन्फ्लुयन्स ऑफ इंग्लीश म्हळ्यार इंग्लीश भाशेचो मार आज इंग्लीश आंतरराष्ट्रीय भास जाला उद्यमांनी आनी कामाचे अवकाश जाय जाल्यार इंग्लीश गजत पडटा ते म्हणटना आमची मायभास कितें आसा ताका चड महत्व दिनात तांच्या कुटुंबांत आज वाडून येवची भुरगीं युवा जाणां सडीत सडीत कोंकणी भास उणें करून हेर भाशेंक चड आकर्शीत जातात हांगासर भारताचो पयलो सांत कोण म्हण सांगतात की भारताचो पयलो सांत सांत थोमास भारताचो न्हय तो भारताक आयिल्लो भारताचो पयलो सांत सांत गोंजालो गार्सिया आनी आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक व्हरतो अभिमान भोगाचे ताची मायभास कोंकणी तो वासई मुंबयच्या वासईंत जल्मल्लो ताची आवय कोंकणी म्हळ्यार कोंकणी क्रिस्तांव बापूय पोर्चुगीज सोजेर ताच्या उपरांत तो जपानांत वचून मारतीर मेलो फ्रांसिस्कान फ्राद तशें आमकां क्रिस्तांवांक एक 7 जाणांक हो विशय गुर्तुना पयलो भारत सांत तो ताची मायभास कोंकणी आमकां व्हरता हेम्मेचो विशय तशें आडलितात्मक वेव्हारात्मक कारणां खातीर कोंकणी आज कोणशाक पडते आसा मुखल्या दिसांनी कोंकणी भास वाडोवची सोडोवची उपाध्यक्षान सांगल्या परी आमच्या युवा जाणांचेर ताची व्हरती जबाबदारी आसा मुखार गांव सोडून परगांवाक कामा खातीर वतना तांणी कोंकणीचें दायज तांच्या सांगात व्हरचें तें मुखार सिजें तें उरयचें तें वाडयचें आनी कोंकणी आमची मायभास हाच्या विशयांत आमी हेम्मे पावोवचें केदाळाय आमच्या मायभाशे विशयांत आमी केदाळाय उणें चिंतचें गरज ना आमची मायभास केदाळाय ती आमकां मोगाची जायचे आमकां गौरवाची जायचे आमची मायभास सोडून आमी दुसरी भास वापरूंक उत्तेजन चड दिवंक नजो वेव्हारात्मक आनी आडळत्मात्मक कारणांक सोड हांगासर म्हाका अवकाश करून दिला देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार सगळी चरित्र पुरो सांगचे जाल्यार एक दीस जायचे संक्षिप्त सांगला